आमदार आमचो सांगता लोकांनी खंय एडजस्टमेंट करपाचे, समजून घेवपाचे खंय. हा, लोकांचो जीव गेलो म्हणटकूच तू समजून घेतलो रे. सालिगांव वाठारांतले रस्ते परत परत डेव्हलपमेंटा खातीर येत रावता म्हणून 30% कमिशनाचे प्रकरण कितें तरी आसा अशें दिसता, असो दुबाव व्यक्त केला चेतन कामतान, आम आदमी पार्टी सालिगांव लिडर. तुमीच पळया. हे तुम्ही जे रोड करता पळय हितून 30% कमिशन आसा काय कितें? हे रडटा बेबे पळय पावसान, हे असले बेबे हे ह्या सायडीच्यान त्या सायडीक. सरकार जो आसा वो लोकांक फोंडान घालपाक आयला. आनी चेतन बाब, आयज तुवें प्रेस आपयला, कितें सांगपाचें दिसता? सांगपाचें इतलें म्हटल्यार काल जो इन्सिडंट पळयलो आनी काल जे हांवें तुमकां ब्रीफ केलें पळय त्या हाचेरूच हांव उलोवपाक आयला. पयल्यान पयलीं हांव ह्या आमदाराक सांगूंक सोदता जशें आमदारान सांगलें की पावसा पयलीं पळय तो हो रोड जो आसा पळय जो हॉट मिक्स घालून कंप्लीट करतलो म्हणून. त्याच खातीर छत्री घेवन येयला आनी आमदाराचे दोळे उगडूपाक आयला हांव की आमदारान पळोवचें की मनसून स्टार्ट जालो, हांव छत्री घेवन रावला, आतां तुजे दोळे उगडटा हांव. आज तूं जीएसआयडीचो चेअरमॅन आसा, तुवें एक्चुअली ही गजाली आसा पळय त्यो फास्ट करपाक जाय आशिल्ल्यो. आज तूं लोकांक सांगता की समजून घेयात आनी एडजस्ट करात म्हणून. म्हटल्यार तुका हेच म्हणपाचें आसा की ह्या रस्त्यार जर पडून कोणाचो जीव गेलो जाल्यार त्या फॅमिलीन समजून घेवपाचें आनी एडजस्ट करपाचें काय, हें हांव तुका विचारपाक सोदतां. आज तुमी पळयात हे रोड पळयात, हे रोड लिटरली हांगा कोसळ्ळ्या. डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो पत्तो ना. हे रोड पळयात, हे रोड हांगा कोसळ्ळ्या आनी एक हो टर्न आसा. टर्न असल्या कारणान हांगासर ऑलरेडी काम चालू आसा आनी हो रोड कोसळ्ळा. जर हांगा कितें जालें जाल्यार हेजी सेफ्टी, हेजे जे लोकांची जे हानी जाली जाल्यार हेजो हे कोण घेतलो? आज तूच म्हणटा पळय हो आयज आमदार म्हणटा की एडजस्ट करात म्हणून. अरे बाबा, हांव विचारपाक सोदता तुका, एडजस्ट करपाक लोकांचो जीव जो आसा हो हितून घेतला तुम्ही काय म्हणटा हांव? अरे पावसा पयलीं तुम्ही करात मरे काम. तुमचो पावस येयलो, लास्ट 2 वर्सां जालीं हो रोडाचें काम अशें चलयलां तुमी. एक अशें ना की तुमी सालिगांवकारांक लोक विटल्या, तुमकां लोक विटल्यात आयज. आयज हे पळयात हांगा वडाचें झाड सकयल पडिल्लें आसा आनी त्या भायर हो रोडूय बी कोसळ्ळो आसा हांगासर. आनी तूं म्हणटा मनसून येवच्या पयलीं हांगासर तूं काम करतलो म्हणून. आनी दुसरी गजाल, तूं म्हणटा मनसून जाल्या उपरांत हांगाच्यान पिल्यांच्यान तूं परत स्टार्ट करतलो म्हणटा. म्हाका कांयच कळना. हे तुमी जे रोड करता पळय हितून 30% कमिशन आसा काय कितें अशें खंय तरी क्वेश्चन मार्क दिसता म्हाका. कित्याक हे म्हणटा हांव, लास्ट गेल्या फावटी तुमी रोड केलो ताजेर परत तुमी हॉट मिक्स केलो, थंयसर पेवर्स घातले, तो हॉट मिक्स केलो ते वाटेच्यान. आज तुमी तोच रोड परत फोडटा. कितें चल्ला? हे सर्वसामान्य लोकांचे पयशे जे आसा पळय हे अशेच तुमी घालतात. म्हाका अशें दिसून येता आज अशें दिसून येता की हितून खंय तरी हे 10 फावटी 4 फावटी तुमी रोड जे करता पळय हे खंय तरी 30% कमिशना खातीर करता अशें आयज म्हणचें पडटा. हे आयज अशें म्हणचें पडटा. कित्याक लागून जाणा तूं, आज तुमी हो रोड पळयात, हो फाल्यां सकाळीं तुमी मनसून येयलोच, चड येयलो, तुमी रोड करतले जाल्यार तो तूं हॉट मिक्स कर, तूं कितेंय कर. जेन्ना हे होणगे मारला ताजेर तुमी माती घालतले, माती घातल्या उपरांत तुमी हॉट मिक्स करतले म्हणटा. अरे एका म्हयन्यान तो परत भितर वतलो, एका म्हयन्यान परत भितर वतलो, मागीर परत काम करतले आनी 30% कमिशन. हे कितें चल्लां? आतां ते भितर गेले म्हणटकूर थंयसर जी स्कुलाची कालूच हांवें सांगिल्लें, हांगासर एक स्कूल आसा, कॉलेज आसा हांगासर लूज कॉन्व्हेंट. फाल्यां सगळे पेरंट्स येता तांचे पावपाक, उदक भरतले खड्ड्यांनी आनी पडले कळ्ळे कितें जालें जाल्यार हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतले? ह्याच खातीर तूं सांगता एडजस्ट करा म्हणून. जाल्यार सालिगांवच्या लोकांनी, ह्या जनतेन आयज जे सगळे लोक ह्या इंडस्ट्रीन कामाक येता तांच्यांनी जाणा जावपाक जाय, हो सरकार जो आसा हो लोकांक फोंडान घालपाक आयला आनी फोंडान घालता आसतना लोक मेले सुद्दां न्हू जाल्यार हांकां पडलेले ना. कित्याक हांव हेच गजालीक म्हणटा, हांगासर होणके पडटले म्हणटा उदक भरतले, उदक भरले म्हणटून जी गाडयो येता ताका कळचें ना. ओके, 4 व्हिलर कॅन अंडरस्टँड,
फॉल्ट जावं शकता, पण टू व्हिलरीचो जर फुडलो टायर गेलो आणि पडले आणि कितें हानी जाले जाल्यार आमदार आमचो सांगता लोकांनी खंय ऍडजस्टमेंट करपाचे, समजून घेवपाचे खंय. हा, लोकांचो जीव गेलो म्हणटकूच तूं सजमून घेतलो रे. हांव मागता तुजे कडेन बेगींतल्या बेगीन हे चल्ला पळय कितें, हे सगळी नाटकां तुमची चल्ल्या पळय 30% कमिशनाचे हे बेगीन करून घेयात. आणि हांगा डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो हांगासर एटलीस्ट बॅरिकेड घालात, कित्याक कळपाक जाय हांगासर बॅरिकेड घालून लोक हांगासर येता ते स्पिडीन कोणूय येता कळना, रातचे दिसाचे म्हण कळटा कितें कळटा, गाडी गेली कोणूय पडलो कोण जिम्मेदार. आज लिटरली गोंयांक एक दुयेंस येयला. हे दुयेंस हे कारणाचे इतलेच म्हणटा, हे बेबे जे उडकी मारून गेल्या तांकां फकत पावसाचो हुस्को, आणि पावस आयलो म्हणटकूच तांकां जाग येता म्हणटा पळय तशी. हे रडटा बेबे पळय पावसान, हे असले बेबे हे ह्या सायडीकच्यान त्या सायडीक, त्या सायडीकच्यान ह्या सायडीक उडकी मारणारे. सो आज ह्या सालिगांवच्या लोकांक सजमून घेवपाची गरज आसा. हे कितें चल्लां आणि कितें ना पळय ते देव बरें करूं. सर, तुवें 30% कमिशन म्हटलां. रोड डेव्हलपमेंटाच्या नावार खंय तरी 30% कमिशन कोणाक कोणाक वयता आसतलें? पळय हांव एकूच ताची 30% कमिशन म्हणटा, कोणाक कोणाक वता ते म्हाका खबर ना. हांव कित्याक म्हणटा, एक रोड 10 फावटी करपाक जाय. तुमकां जर हे सगळे कितें 50 वर्साचे म्हणटा तुम्ही, 50 वर्साचे सोडात, फक्त 50 दिसूच लोकांक बरे दियात. 50 दिसूच लोकांक बरे दियात. 50 वर्सां कोण जगोंक आयला रे? हो आमदार जगतलो काय कोण जगतलो? 50 वर्सां जगतले कोण? अरे आसा तेच पयलीं सारखे करात मरे. 50 वर्साच्यो खबऱ्यो मागीर पळोवया त्यो 50 वर्साच्यो खबऱ्यो. पयलीं 50 दीस लागून हे सगळे सारखे करात. आणि दुसरे म्हणटा तुवें विचारले कमिशनाचे, हांव कमिशनाच्या इतल्याच गजालीक म्हणटा की जो रोड एका धपक्यान जावं शकता त्या रोडाक 10 फावटी करपाचे कारण कितें? या खातीर कोणी सर्वसामान्य मनीस म्हणटलोच की 30% कमिशन. हे तुम्ही पळयलां मरे, हे असेंब्लीन सुद्धा गाजला 30%चे कमिशनाचे, तुमकां खबर ना? हे सगळे गाजलेले आसा. सो त्याच गजाली खातीर म्हणटा हे 30% कमिशन. ओके, थँक्यू सर.